गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशा आहे सगळे? आहे ना बरी? आणि आम्ही आहे बरी. आणि वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि आम जाले बरे म्हळ्यार हांव जालो बरो आणि बाबूय जालो धाकटो, पण वॉल्स्टर जालो ना अजून बरो. आणि थँक्यू तुमकां सगळ्यांक वचत मागली मग तुमी आणि तुमगे होम रेमिडीज बी जाणा आल्यो त्यो आमकां सांगल्यो, आम केल्यो बी. आणि अशें वॉल्स्टर तो अजून जालो ना बरो, ताका रातीन होकली माता अजून आणि इस्कला धाडूं ना ताका आयज. 3 दीस जाले. हय, फ्रायडे धाडून आलो ताका, मागीर सॅटर्डे संडे जालो, मागीर मंडे आणि आयज ट्यूजडे न्ही रे? हय, आयज ट्यूजडे. हय, काल दोतोरा फोन मारलो, मागीर अपॉयंटमेंट मेळ्ळो ना, पण डॉक्टरान मागीर विडियो कॉल केल्लो, नॉर्मल कॉल. अपॉयंटमेंट मेळ्ळो ना, कॉल करता म्हणून सांगलो. आनी मागीर तेणें एंटीबायोटीक्स दिलो आहे. आतां फ्लॉसी वयतलें ब्रॉडवे, मागीर तातूंत घेवन येतलें. ओके. आनी तो चय हाय काम यो हिंग यो येता हाय करपाक. या स्कायला येयला हाय करपाक. वय सोका कर मरे, हाय कर मरे. हाय व्हॉट? हाय फॅमिली कोताय ना रे? कितें सांगता ही? बाबा फिलिंग गुड म्हणटा ही. बाबा नो फिलिंग गुड म्हणटा ही. बाबा स्टील नो फिलिंग गुड. लुक ही इज कॉफिंग. तो ना आतां जॉनी म्हणपाक शिकला. आतां म्हूण दाखयता तो तुमकां. येस पप्पा. नो पप्पा. नो पप्पा. हा हा हा. ये क्लॅप क्लॅप क्लॅप. आणि याचे फ्लॉसी येयले, ते रेडी जायन येयला. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही सगळी? हांव मातशें भायर सरता. सो भायर सरता म्हळ्यार वॉल्स्टरागे काल चिपी अपॉयंटमेंट घेयलो न्हू, सो ते टॅबलेट हाडूं वयता सावथवर. ते येयना, हांव एकलें वयता हेच बसीचेर. सो मागीर मेळटा तुमकां. आनी आतां मुटलाय लेट. आज जालीं 11 जालो. हांवें च्या पिलो ना सद्या, कित्याक वॉल्स्टरा रातीन ना न्हीद पडना. सो सेम म्हाका जाता तशें करून जाता ताका, होकली मारता रातीन चड न्हिदली म्हणटरी. आनी हय, आज च्या पितली. फ्लॉसीन आतां पोहा केलो आनी वॉल्स्टर आपूण मॅरी बिस्कीट हात म्हणपाक लागलो. ओके. सो कितें तो टेंटेन हें थंय वट रे. चाव घेवन येता. तो चाव घेवन येता चोयला आनी टेंटेन हें करता. ओके. सो आतां पिताय चाव. मागीर म्हणल्यार चोया फ्लॉसी घेवन वयतलें. कांय खबर ना फोन, कित्याक तें भायर सरतलें हांव बाबा आनी तेंगे रावतलो. तेंकां तो सूप करता घरा कडेन आनी शीत कर म्हणटा तें म्हाका. सो शीतूय करून दवरतलो आनी मागीर दाखयता तुमकां. ओके. सो मागीर मेळया. से बाय बाय. आनी हेचो हांव आतां भायर सरला सावथवॉल वचपा बाबागेर टॅबलेट हाडपा. सो ते येवं नाय. आयज हांव एकलें भायर सरला वचपाक. ते तिका हांवें घरा कडेन मातशें वॉल्टरा सांगलें आयज मातशें रान म्हूण. आनी तें म्हळ्यार हांव म्हळ्यार वचोन येता. आयज वेदर आहा बरो, म्हळ्यार भायल्यान वार मारता. वार आहा थंड. ओके. सो हांव मेळटा तुमकां मागीर. आनी हांवें आतां ब्रॉडवे पावलें. ब्रॉडवे पावलें म्हळ्यार म्हाका पयलुना पय मास हाडूं वचूं जाय. चलोन वयता. सो मास हांव वयसून घेता तें हांव तुमकां दाखयता. ओके. मास घेवन जालें म्हणटरी मागीर वयता हांव बाबागेर टॅबलेट हाडपाक. सो भायल्यान बरो थंड वारो आहा सामको. आनी हांव पावलें थिंगा दाखयता तुमकां. सो आनी हेचें
सो हिंग बरें मेळटा हिंगे मासा मटन बीफ बीन बरें मेळटा रासन घेवन वयता मटन जावं बीफ सो हांवें सांगला बीफ आनी मगे घेवन जाल्यार ना आतां किंवा आहा पे करपाक सो पे करपा येयलो लायनी उबी आहा सो हांवें घेवन जालें म्हगेलें मास आनी आतां वयता नुस्तें हाडपाक नुस्तें म्हणल्यार कुल्ली घेतले आनी चोयता बरें कितें नुस्तें आसल्यार जायते दीस जाले कुल्ली खावूं नाय म्हूण व्हडलें म्हणपाक कुल्ली हाडटा म्हणून बरें सो आतां वयता कुल्ली हाडपाक ह्या सायडीन आहाय जायतीं शॉपां ज्वेलरी जावं रेस्टॉरंट ह्या सायडीन ज्वेलरी शॉप मातशें चड आहाय सायडीनाचे सामोसा कोत्ताय आनी आतां आयल्याचे क्वॉलिटी फुडां 2 वस्तू जाय आसलेल्यो सो म्हाका 2 वस्तू जाय आसल्यो म्हणल्यार लसूण जाय आसलोली आनी जाय आसलो म्हाका पराठा सो पराठा आनी लसूण घेता आनी वयता आनी मगे सगळीं आतां काम करून जाल्यार आतां बसीक खायचें आनी बस मातशें म्हाका चुकली क्वॉलिटी फूड आसून येता म्हणल्यार आनी आतां वॉल्टरान फोन केल्लो बाब मामा मामा सो मगे जालें सगळें काम सो लेट जालें मातशें लेट जालें म्हणल्यार बाबागे सिरप ना नॉट थर्ड फार्मासी धाडलोलें सो मागीर तेणें तिका फोन करून मागीर ह्या फार्मासी हें केलें प्रिस्क्रिप्शन धाडली सो मागीर ताका लागून मातशें वगोत जालो भायर मातशें लेटूच जालो न्हू रोखडें जाता म्हणून लेटूच जालो आतां हांव वयता बसी टायम चोयता कितलो आहा तो 120 आनी हांव पावलें आतां वयता चलोन घरा कडेन चोयता स्कायलायन तें कितें करी तें स्कायलायना रिएक्शन दाखयता तुमकां हांव वयतरी कितें कोत्ता सो आतां हांव पावलें दाखयता तुमकां स्कायलायनागे रिएक्शन चोया You miss me? Go inside, go now. Are you close? Okay. No. No need to hold. Leave. आनी हांव हेचो पावलें आनी तुमी चोयलां आसतलें स्कायलायनागे रिएक्शन म्हाका चोयन कितें कोत्ता सो आनी तें सोप पिताय आनी वचय वॉल्टान सोप केला वचय सोप केला तें हायलो हूंय आनी हेचो कुल्ली हांवें हाडलोल्यो हांवें चड हाडूनाय 3 हाडलो हांवें 3 वाडटाय आमी हाडल्यार अशें 3 बऱ्यो हाय अश्यो भरलोल्यो सो आतां ह्यो क्लीन कोत्ता सो ती हांव आतां क्लीन कोत्ता आनी थोडेशें मीठ लायता आनी दवरता तेदो म्हणल्यार हांवें आडेन काण दवरलो आसलोलें चोय वयचें पयलें सो तें हांव काण दवरता सायडीन आनी मागीर सगळें रेडी कोन्न जालें म्हणटा मेळटा तुमकां सो म्हगेली कोडी रेडी जाली कुल्ल्यांची रेडी
शीत वॉल्टान कोण दवरलोलें आनी आतां हांवें हे तशें सॅलड केला आनी चोय मगे प्लेट ही प्लेट म्हळ्यार हांव आनी वॉल्स्टर एकू प्लेटीन जेयतलें कित्याक तो जेवपा सोदना ताका लागून म्हळ्यार हांव जेयता तुका ताका म्हणल्यार लावयता म्हूण आनी हांवें कुल्ल्या मगे ना कोडी ना केश कोन कोत्ताय ती ना पयलीं व्हिडिओन हांवें शॅर केलो हा कोणूय बीन चोवपा जाय जाल्यार तुमी चोयल्या जाता तितू हेचो तुमकां हांव आतां मेळटा थोडो जेयलें आनी म्हणटालो टेस्को या म्हूण टेस्को आनी खंय असो वयले तेणें आमकां गेला न्हिदला मागीर हांवें उठायतरी म्हणलें या न्हू रे म्हूण टेस्को आतां न्हू खंय गाय खंय काळोख जालो न्हू गाय खंय अशें म्हूण सांगपा लागलो तेदोन जालो ली 4 जालो न्ही कित्याक आतां जावपा लागलो 9:30 काळोख न्हू मागीर आमकां काडलें आनी आमी बीन तेजे बराबर न्हिदलीं आनी जालें हय आयचो दीस असो गेलो आमगेलो आतां वॉल्स्टरा उडो हाडलो ती सिरप घायलो हांवें एंटीबायोटीक तेमी दिलो ती तरी पसून मातशी उणी जाला तेसो आहा जाल्यार हांव धाडपाना नाच जाल्यार सुमरा दिसता जाल्यार मागीर धाडटलें इस्कला ओके आनी हांव मगे व्हिडिओ हिंगा एंड करता तुमकां आयज मगे हो व्हिडिओ लायक जाय जाल्यार प्लीज लायक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चॅनल टील देन टेक केअर बाय बाय सी यू इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ मूग आसते गुड नाईट से गुड नाईट से गुड नाईट रे स्लो म्हणला गुड नाईट म्हूण